सुरवातेक आमी गीत घेवया A15 पेज नंबर 7. Muncia modlo, motia deva, mi vololo, bito sotaya di kamso, no man, no man, no man diu moniara, moi bo, moi ma voltea deva, no man, no man, no man diu moniara, moi bo, moi ma voltea deva. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुकाय देव बरो दिसत्यो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नाफे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. ह्या गवळीक वर्सा आमचो विशय जावन आसा तुमी म्हजे गोवाय. जेजूच्या सोर प्रवेशा सुमयार जेजून म्हणलें, सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यान तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. जेजूच्या शिसा उपरांत जायत्यांनी फुडारीपण घेतलें आनी ते जेजूचे नीज गोवाय जाले. आयज आमी मात 2 प्रांतीक देव आपोवण्याचो आयतार समारंभताव. आयचो विशय म्हणल्यार आपल्या दाखाच्या मोळ्यांत काम करूंक मानाय आपोवंक भायर सरलो. आमच्या कुटुंबांतल्यान देव आपोवणी उत्पन्न जावंक सगल्यांक आमकां आयज उलो जावन आसा. हें घडटलें जाल्यार आमचे कुटुंब मोगाचे, एकवटाचे, मागण्याचे जावची गरज. हेंच मोतीन दवरून आमचे कुटुंब हे वेदीचेर उबारून पवित्र मिसांत काल्तिकायेन बापा लागीं मागुया. पण भावनो, तुमी म्हजे गोवाय. जेजून आपल्या शिसांक वेतातूय ते गोवाय जाले. जेजूची आनी बापाची खबर ताणें परगटली. आमचे हातान आमच्या पवित्र वरवीं आमी जेजूचे गोवाय जाल्या. जेजूचे गोवाय आनी ताची तत्वां सगळ्याक शिपडावंक आनी आमी जेजू भाशेन जावं मिसा भेटेन मागुया. आयज देव आपोवण्याचो आयतार पाळटाव. खेरीतपणी आमी मोगान आनी सेवे चाकरेन आमच्या मागण्यांतल्यान आनी भावार्थान आमचे कुटुंब उदीक फुलोवन वचूंक आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक साबदारी दिवन देवाचे भिरांतीन वाडोवंक कोतकोत्यान मागुया. पवित्र रितीन फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपोतवेदार देवा आनी तुमकां बावडेनो मोग सगळ्या सारून सांगता. मनान चिंतून तळान सारून वायट गजालीं पयस सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच सांबाळले सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बावडेनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमया काकूत कर. सोमया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमया काकूत कर. सोमया काकूत कर. मोहिमा देवाकून स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोरपोतवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करताव. आमी तुका दिनवासताव. तुज्या दोरवय बाबा आमी तुका वखणटाव. सोमया येशू क्रिस्ता
बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थया. देवा आमचे बापा पवित्र समृद्धीचे सगळे नेम तुवें तुझ्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायले. तुज्यो आज्ञा पाळून शासनाच्या जिविताक पाव म्हणून फाव कर. आमच्या सभया तुझे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव तुझ्या पवित्रत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. आमेन. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोदून काड. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. कोट्या मनशान आपली वाट सांडची आनी वायट मनशान आपली चिंतना सोडची. ताणें सोर्वेस्पोराशी परतून येवचें आनी तो ताची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशी येवचें कित्याक तो ताका भरपूर बोगसोणें दितलो. कित्याक म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाट्यो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सोर्वेस्पोर. जितले मोलोब पृथ्वे परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटा परस आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना परस. देवाचे उतर हें देवाचे वर उपकार. आमचो स्वभाव आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सगळीं म्हणुया. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी तांबोन आसतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. सोर्वेस्पोर कितलो तोर आनी वोंदिवंत ताच्या तोरायेचो ताव घेवंक नजो. स्वभाव आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. सोर्वेस्पोर कितलो कोणवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट कोन चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळे आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो. स्वभाव आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. सोर्वेस्पोराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक कोऱ्या मोनान उलो मारतात तांकां सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. स्वभाव आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदांच लागींच आसा. भागिवून पावलून फिलिपकाराक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, हांव मरूं वो जिवो आसूं सदांच आनी अदीक करून आतां सगल्या बोळान क्रिस्ताक म्हजे कुडींत मोहिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो. अशें आसतना जियेवून म्हज्यान अदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें विचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनी वाटांनी हांव ओडोन वेतां. एके वाटेन वेगीं हें जिवीत सोंपून क्रिस्ताशी आसूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम अदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव आजून जिवो उरूंक तुमचे पासत अदीक गरजेचें. कितेंय जावं जेजूच्या शुभ वर्तमाना प्रमाणें जियेयात.
देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soi soi, sorvesporak soi soi, sorvesporak soi soi, sorvesporak soi soi. तुज्या पुताची उतरां आयकूंक आमचीं काळजां उगोड सोर्वेस्पोरा. Sorvesporak soi soi, sorvesporak soi soi, sorvesporak soi soi, sorvesporak soi soi. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शिफडतमान. महिमा तुका सुमिया. जेसून आपल्या शिसांक येवपार सांगली, सर्गीचे राज अशें. एक भाडकार फांत्यार उठून आपल्या दाकाच्या मोळ्यान काम करूंक मानाय आपोवंक भायर सरलो. दिसवड्याक एक दिनार फारीक करूंक वारड्यांक लागीं कबलात करून ताणें तांकां आपल्या मोळ्यान धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून तिट्यार बेकार आसलेल्या हेरांक ताणें देखले आनी म्हटलें, तुमी म्हज्या मोळ्यान वसात आनी हांव तुमकां फावो तें दितां. आनी ते गेले. पोत्तून 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता तो आनी एक पावट भायर सरलो आनी दुसरे फावटी उबे आसले ताका मेळ्ळे. आनी ताणें तांकां म्हटलें, तुमी आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? ताणें जबाब दिलो, आमकां कोणेच वावराक लावना देखून. ताणें तांकां सांगलें, तुमी सगल्या म्हज्या मोळ्यान वसात. सांज भाडकारान आपल्या मुगदमाक म्हटलें, वारड्यांक आपय आनी निमाणें तान सुरू करून पयल्यांक पर्यंत दिसवडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागलेल्याक ते आयले आनी जण एकल्याक 3 रुपये मेळ्ळे. पयले आयलेले ते लागीं सरून आपणाक अदीक मेळटले म्हूण सजमले, पूण तांकां जण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. ताणीं तो घेतलो खरो, पूण ते भाडकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमण्यांनी 1 तास भर काम केलां, तर आख्ख्या दिसाचो भार आमी आनी उणीत घेतल्या आमकां तांकां तुवें एकेच तरेन लेखले. पूण तांतल्या एकल्यान जाप दिवन तांकां सांगलें, इस्ता हांवें तुका उणीत करूंक ना. तर 1 दिनार घेवंक तुवें म्हजे कडेन कबलात केली नाय. तुजें तें घे आनी वच. तुका दिलां तशेंच ह्या निमाण्यांकूय दिवंक म्हाका खुशी. तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करून असो वो हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो. हेच परी निमाणी ती पयली जातली आनी पयली ती निमाणी जातली. जेसू क्रिस्ताचे शिवडतमानी. वाकानी तुका क्रिस्ता. पयली भावनो, आयज आमी एका भाडकाराची खबर आयकल्या. आनी हो भाडकार जेन्ना आपल्या मोळ्यान काम करपाक तो वावरडी धाडटा, जावं घडीक सकाळीं जावं घडीक सांजे, सगल्यांक एक सारके तो पगार दिता. कोणाकूच नियानीत तो करिना. घडीक आमी म्हणटले आमी सकाळीं येयलीं आनी थोडीं जाणां सांजे येयलीं, पूण ताणें एकेच भाशेन आमचें सगळें दिलें वागलें. तेच भाशेन मोगाचे बावडेनो, जेसू आयज म्हणटा, निमाणी ती पयली जातली आनी पयली ती निमाणी जातली. म्हणटच आमी जेन्ना मोगाचे बावडे आमचो देव, भाडकार म्हणल्यार देव जावन आसा, ताचें सगळें उदारपण आसा, जेनरसिटी. आनी म्हणून येता चुचऱ्यो करपाचें, जावं घडीक धोया मोया आमच्या देवाशी आसा. आनी तो कोणाकूच मोगाचे बावडेनो उणें करिना. सगल्यांक एक सारकें दिता. कित्याक आमी तर
देवा थंय आसा, देवाचें आसणें आयच्या पयल्या वाचपान आयकलां त्या भाशेन देवाचें तिकाड म्हजे सोबे आसा. न्हूच देव मंदिरान पूण सगळे सुवातेर तेन्ना वचचे पडून देव आमकां उपट देण्यांनी भरता. भागवत पावल दुसऱ्या वाचपान म्हणटा की म्हाका म्हजें जिवीत म्हणल्यार जावन आसा क्रिस्त, देखून क्रिस्त सवे भागवत पावल उदीक चिटकून रावलो. आमी उदीक देवाशी चिटकून रावूंक न्हूच मंदिरान पूण सगळे सुवातेर आमी जेजू जावन आसा म्हाका गुरू आनी जेजू उदीक आनी उदीक चिटकून रावंक ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार आमी मागुया. उबी रावन आमचो पवार जिवा करुया. सतमानता देवा सोरपोतेदार बाबा स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर उसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत समावलो आंकुवार बळयतान जल्मलो पोंच पिलातान ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो ताका पिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्लो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपोतेदार देवाच्या उजव्याक बसला तुयेंतांचे आनी मरणाची बरी करून येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठांय पातकाचे भोगसणे कुडीचें जिवनपण ससण्याचें जिवीत. आमेन. देव जावन आसा उदारपण. हें सुदारपण आमी सगळे सवे दाखोवंक देवा भाशेन अदीक आमचे बरे करणे करूंक ह्या मिसा भेटेन बापाच आमी घालुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी तशेंच पाद्री माद्रींनी आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान देवाचे राज्याचें बी मनशाच्या काळजांनी तशेंच तरणाट्याच्या जिवितांत वोंपोवंक तांकां जेजूचो मोग चाखूंक दिवंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं विस्वासान मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतां तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी सदांच आपले निस्वार्थी सेवे वरवीं आपले पोरचेच्या बऱ्या खातीर एकवटान आनी माये मोगान वावरूंक जेजूची शांती आपल्या वावऱ्या वरवीं सगल्यांक शिपडावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतां तुका. सगल्या आमच्या शिक्षकांनी देव संदेशकारांनी आनी आवय बापायनी देवा मुखार आपली जबाबदारी वळखून भुरग्यांक सदांच स्वताचो मोगाचो आनी बोगसोण्याचो रस्तो दाखोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतां तुका. आयच्या काळार भुरग्यांनी तशेंच तरणाट्यांनी आपल्या चालत्या जिवितान संवसाराच्या बोलवण्यांक पाठ करून देवाचें आसने आपल्या शेजाऱ्या सवें अणभवूंक आनी तांची सेवा करूंक पाद्री माद्री आनी मोटवाशी जावंक फुडें सरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतां तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबोळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतोल्यांक सोंसणिकाय आनी गोठाय पिडेन कोश्टवतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतां तुका. भो मोगाल बापा तुजे पवित्र सुबेची कोतकोतीत मागणी आयकून घे.
तुवें ह्या आवडे आमच्या काळजान घाल्याय तो तूच ते शांती पावय हे आमी प्रार्थून मागता त्यास क्रिस्ता आमच्या समयार वे आमेन. दाना तोयरेच्या वेळार आमी गीत घेवया C18 पेज नंबर 36. Nikundong sumulpita Amci mo ng sumulpuya At mikundong toyar kota Kalsa amci toyar korya Yadnik takang rospetoita Ami amci jin betoya Krista rogotto kondita Piyong kami ay tisawya Surginche vonto ya satle Buktan marutlaking sorya Krista rogot pivon satle Amcia atmyak darosurya सावण मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या नखे पोई शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ सर्वेस्पर आमचे बापा तुझे परदेशी देणी प्रसंजार मानून घे ती बदलून जेजूच्या कोळी रक्ताचो संस्कार आमी आता तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी भावडतान सत मानता थोर ह्या संस्काराचो भरपूर फोड आमकां मेळसो करून मागताच क्रिस्ता आमच्या समयार वे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारया आमी ती सर्वेस्पराताय बाता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासिया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित बापा सरपोदभेदार आनी सासनाचे देवा सर कालीन सरताय जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या शब्दा वरवीं तुवें सगळे रचले पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारा करून तुवें ताका फाटयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारचे उदरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपल्या हात विस्तारून ताणें कोस्ट मारून सोंसले आनी मरणाची सयत व्हरून पुनरुज्जीवतपण उगाडपे केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र वर्सा तुका जोडून घेतली देखून देवतांनी भक्तां सांगा ती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित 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 दोलवराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बोल्ला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा करस पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड अंदरगत आपलेच कुशेन कोस्ट मारूंक ससूंगवेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिनवास तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच परे जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली इतकून फेन दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही मोच्या रक्ताची काल्स नोफे आनी ससनी कोराचे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते बारावतले हे मोच्या उगडासाक करात
पावाडताचो घोट परगोटुया सोम्या जेसू तुझे मरण आमी समोरमता तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगता तुझ्या येण्याक आमी ओरेकता बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी सर्वांची काल तुका समर्पिता तुझे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड अंद्रगोस येवतल्या मा समेस्तांक पोफीत आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरे आमच्या घोवळेवपाक आनी सगळे याज्ञिकी भरगार भोवतीक आपले ते मोगान पळय पुनरुज्जीवनपणाचो परमेश्वर मेल्यात ते आमच्या बाबडीची काकूत कर तांकां आनी सगोतीर मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परसडीत मुखार मावडपणे फाव कर आमा समेस्ताची दया कर म्हाका तकवार मरी देवाची माई सांगात ती चपोती भंगसे भाग्यवंत दोमदितांनी सरकाली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताची सांगाता तुझी महिमा गावूंक फाव कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुतार त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पोफीत आत्म्याच्या एकपणान सरपोत वेदार बापा सर्वंतोर आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन आयज आमी देव आपोवणे उगडास कोत्ता जेजून आपल्या शिसांक आपोवणे दिले आनी तांकां पाटलावदार केले शीस केले ते भाशेन आमी आमच्याय कुटुंबान पयले सुवातेर मागणें साव मोग आनी भावाट हो उचारूंक आनी हे तरेन आमी आवय बापायनी सगल्यांनी आपल्या भुरग्यां पासत मागूंक देवाच्या मळ्यान भार करूंक ह्योच भार आमी जापदारीन कोत्तल्या म्हणून जावं कितेंपणी याज्ञिकांक मादरींक सगल्यांक मोठवाशांक आमी मागुया ह्या मिसाचे भेटेन आमचे बापा सुगींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राय संकायो तुझी कशी स्वर्गात सदा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो क्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वाटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस कायम दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू कृष्ण बरवाशान उतरकता तर आमकां तुझ्या उदार काकुतीन सोर पातकान सुटोन सोर आकातांतली बाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुझ्या दोमदुतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिसकालन खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजू चलयता सासने ससनांक आमेन सोमयाची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक जी शांती आमी दिवया देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोमया जेजू क्रिस्ता तुजे कडेन वतां सिंह येता ती जोडटे आनी काळ साडीन सांग पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्यांक तर सुकडी भलायकी नको दी जेसू व्हडल्यांतलो व्हडलो वयस पिकोवणी दितलो तर आमच्या बाबड्यांक सगल्यांक सरी तरी हिंगा सगल्यांक पिकोवणी दिवंक ह्या दुयेंस येयलेले आसात पूण खरेंचपणी सगल्या आमच्या बाबड्यान जेजूचेर पाती येवन जेजू तुज्या मालीक रोगतान म्हजी पातकां धुवन काड अशें भावार्थान म्हणूंक आनी हें दुयेंस पयस सांग वस्त जेजू जावन आसा पिकोवणी त्या जेवणा पयल्यान ती सगळीं सुभागी सोम्या तूं म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
ओतमी कुमन्याचे मागणे मोज्या जेजू बो पवित संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिलो कोडसुरू केदीस म्हाका निर्मिनाका आमेन. Vocation is one's response to call from God, from beyond oneself, to use one's strengths and gifts to make the world a better place. God calls all of us to be true to ourselves, live in sync with our deepest longings and gifts, whether that be within marriage, single life, holy orders, or consecrated life. Vocation Sunday encourages everyone to reflect, discover, and recognize God's call to them. We have Mrs. Nelly to talk about her marriage life and Sister Pearl to talk about her consecrated life. So here goes the questions. Sister Pearl, what made you fall in love with Christ? When I was a child, I had gone to an old age. There I saw the pain of the people and I felt I should do something. Then I saw sisters taking care of them. And I decided I also will become a sister. How did you face the challenges of youthful tantrum and temptations and choose this religious life? As a youth, I would get temptations and attractions. I would face them. I would be aware of my thoughts. Then I would ask God's grace to help me to not to fall in it. And then I would spend my time with Jesus and repent. Sometimes I would fall, and so I would repent and come back to Jesus. What is your message to the youth today? My message is, Jesus loves you. Jesus sees the heart which is full of love and kindness. You are blessed with the grace to be generous. In today's world, there are a lot of pleasures which are ruining our soul. Due to this materialistic world, our soul is being destroyed. We are not being aware of it, that our precious soul, which is created by the image and likeness of God, is being destroyed. Jesus loves you. Jesus loves you in all your strength and your weakness. Jesus is alive, and he wants you to be alive. If Jesus is inviting you to be his disciple, to be priest or religious, can you give your hand in the mission of Jesus? Just as I, as a member of Pilar, Missionary Sisters of Our Lady of Pilar. Mrs. Nelly, what kept you going on in this vocation of marriage? Well, first and foremost, I thank God for my vocation. I thank God for my marriage, for my husband, my children, my family and friends. Like everyone else's vocation, well, even mine was a challenging one. But as the days and years went by and different type of problems came into my life, I endured all these problems courageously, never giving up, with something that my parents had taught me. And that is my faith in God. Every time I had a difficulty, I remained more closer to God.
which helped me overcome these problems. Today, the vocations in priestly and religious life, how can families help in promoting these vocations? The very nature of marriage is to procreate and educate our children. As parents, we need to get together as a family and pray every day. Praying the rosary, reading the Bible, teaching our children catechism at home, and speaking about the saints can go a long way in learning a lot at home. Sending our children for Mass, catechism, and getting them involved in church activities, sending them for camps which promote vocations, can also help them in coming close to God. We as a family can visit charitable institutions or do small acts of charity even at home to those in need. And this will teach them to share. Most important of all is to pray for vocations. And there may be many desires in our children which are untouched. Talk to our children and learn and see if any one of them is desiring to be a priest or a religious, and help them at this time. What is your message to the new couples? We all need to know that just as priestly or religious vocations, marriage too is a beautiful vocation. The sacrament of marriage is a partnership between man and woman towards the good of the spouses, for procreation and education of your offspring. For a marriage to be fruitful, we need to invite God into our partnership. So it's very important to pray. If we allow God to take control of our life, He will bless us with His grace. The next important aspect is communication. Spouses should be open book to each other. Share your thoughts, your desires, your dreams, your hopes, your disappointments, your anxieties, and it will strengthen the bond between you all. Next, respect your spouse. Be patient and kind, doing little things with a lot of love. And this will deepen your relationship. As a marriage is God's plan for you to do His will. Be fruitful. God bless you. Thank you, Mrs. Nelly and Sister Pearl, for your precious time. Because I never really envisioned myself as being someone 36 years old who's still single. In fact, I used to teach theology. I taught it for 6 years over at Xavier in Cedar Rapids, and we used to actually teach about the units, the different types of lives that you can live as single, vowed, or ordained. And really that was the first time it occurred to me that what I'm doing right now as a single person in my life, at that time, I was doing probably what God was calling me to do. Even though maybe in my head I had it all drawn up that I was going to be married and have kids and driving a minivan and all that stuff, I never really thought of the fact that I was going to be living, or at least up to this point in my life, be living as a single person. I fought that for a long time, and really where it kind of came to me, where this is what I'm called to do, is when I was actually in Mass one time, and it was a priest, and I think it must have been back in Cedar Rapids, but he had mentioned, he said something along the lines of, where you typically are most happy in life is when you are doing the things that God has called you to do. So when you do those things and you embrace them, that's where you become the most happy. And for whatever reason, that just kind of clicked in my head that, Chris, quit fighting it. This is what you're called to do. And embrace it, and throw yourself into many different communities. So kind of from that point on, I really tried to get involved in as many different activities
as I could, as many different groups as I could, and many of them revolve around the church. And again, that's where I kind of feel like this is what I'm called to do. I can really point to two things. For me, the first thing is the community. I find that when I'm isolated or when I'm by myself as a single person, that's not good. And that's one of the things I love about the Catholic faith, is that it's a communal faith. So I really enjoy my time at Mass, serving on the parish council and the different committees that I'm on as well. I really enjoy doing that, and again, I'm happy doing those things. And the other thing that sustains me is the Eucharist. I'm a big believer that the Eucharist probably gives us more power to do things in life and graces to do things in life than we might realize. And I think as a single person, everyone needs the Eucharist, but I think especially as a single person, sometimes you need a little bit of extra strength, and certainly I think the Eucharist gives that to you. You're just that much closer to Jesus every time you receive His body and His blood. Developed a sense of peace in where I'm at, because I feel like I'm in a sacramental place in my life right now, and I always haven't had that feeling. I feel that I really am enough, that I have a sense of not trying to achieve more, that I'm enough as I am, and that I'm actively living my life as a single person. This is my life. I don't have do-overs, so I'm going to make the most of it. Because it allows me to say yes to other calls. I can say yes to teaching religious education. I've been able to say yes and travel to El Salvador. This week I'm working with the El Salvador people that are visiting in Dubuque, and it's just been a great opportunity to say yes to God's call. I'm sustained by my call and being faithful to God because I surround myself with positive. I really have to weed out the people in my life that aren't positive, and that truly sustains me. सर्वेस्पर तुमचे सभे असो, तुमचे सभे असो. सर पदवीदार देव बाप आणि पोत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालून आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्त शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बडुकार. तुम्ही मोचे गोवाय संसाराच्या शिमा पोऱ्यात हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोपो पोरल्या तुम्ही मोचे गोवाय संसाराच्या शिमा पोऱ्यात हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोपो पोरल्या दोरेकलो आमी क्रिस्तांव आमकांय आसा तेच मिसांव. Powiedz na nasza dica, Jezuso mogę tam, Żywita Cię modlobca, Krista Żywitan Marta, Kuszalu medin poru, Jezu Cię gołaj zata, Umi mocie gołaj, संसाराच्या शिमा पोरया हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोपो पोरया तुम्ही मोचे गोवाय संसाराच्या शिमा पोरया
राहूय तुमच्या संगतात संसार हो सोंपोवया